सदिच्छा भेट तेका त्याच बरोबर त्याच वेळार कितें जालें हांगा काही घडामोडी जाली आणि घडामोडी जाता जाता घडामोडी जाता जाता आमकां युती रावपाची की ना असो एक प्रश्न काही काळासाठी निर्माण जालो. युती मगो आणि भाजपाची युती ही 1922 जेन्ना विधानसभा निवडणूक जाली त्याच्या नंतर काही केंद्रीय नेत्यांनी आमकां आपयले आणि तुम्ही आमकां आमच्या बरोबर जाय फ्युचराक म्हणून आमकां त्यांनी युती आमी ही करूया आणि त्या प्रमाणे सुदिना एक मंत्रिपद आमी दिता हें त्यांनी सांगलें तें आमी एक्सेप्ट केलें. आमकांय कितें जालें कितें जाता मरे मगोचे आनी भाजपाचे मतदार एक भाजपाने पयलीं मतदार जे पयलीं वचून मेळ्ळे ते मगोचे पयलीं मेळ्ळे कळ्ळें न्ही मगोचे मतदार तांकां पयलीं मेळ्ळे आनी ह्या मगो पक्षाक आनी भाजपा ह्यांचे डिविजन जावपाक लागलें म्हणून आमी 2012 युती केली. आमी युती करतकीर भाजपाक 21 सीट मेळ्ळे म्हणजे कळ्ळें सगळ्यांक की बाबा हे दोन्ही मतदार हे दोन्ही पक्ष जर एक कडेन येतात जाल्यार आमकां क्लियर मेजॉरिटी विधानसभेत मेळटा. आनी त्या प्रमाणे मनोहर पर्रीकाराच्या नेतृत्वाखातीर आमी 2012 युती केली. प्री पोल अनायन्स केलें आनी आमी तिजे तडीक व्हेलें. पूण परत कितें डिफरन्सीस जाले 2017 कारण ती मोठी पार्टी आणि आम्ही सिंगल गेले आम्ही बरी 7-8% मतं आम्ही काढली कळ्ळें. आनी परत 2022 केन्ना नेत्यांक दिसलें की 22 इलेक्शनाक जेन्ना तांकांय सारकी मेजॉरिटी मेळूना तितलें मत मेळूना परत आमी युती धर्म पाळुया आनी 2022 निवडणूक जातकी परत केंद्रीय नेत्यांनी युती ही केली म्हणजे युती आमी फुडें करूया. आनी ह्या युतीचेर आमी लोकसभा इलेक्शनूय पार्ट घेतलो. नॉर्थ गोवा सीट हाडलो, सावथ गोवा 5,000 मतांनी गेलो पूण हायेस्ट वोट जी म्हणजे मतदारसंघांतल्यान तांकां आमी दिली. प्रियोळांतल्यानय भरपूर मतां दिली. प्रियोळा हांवें 10-15 मिटिंगो घेतल्यो. आमी एकजुटीत काम करपाचें थारायलें आनी हें सगळें बरें चलता पळय अकस्मात त्यातून कितें तरी गडबड आमच्या माध्यमांतल्यान काही त्यांच्या कार्यकर्त्याच्या माध्यमांतल्यान जाली. आतां युतींतल्यान जेन्ना तूं जाय जाल्यार जाय राव म्हणप म्हणजे आमी कोणा कडेन वचप आमी केंद्रीय नेत्याची एक सदिच्छा भेट घेवन गेले आनी त्याच प्रमाणे एका मंत्र्यान जें कितें वायट आमकां उलयलें त्या मंत्र्या कडेन सगळी जबाबदारी सोंपयले काय कितें भाजपान कितें हेची विचारपूस करपाक आमी केंद्रीय नेत्या कडेन गेले. तांणी आमकां कसलीच बाधा ह्या युतीक येवपाची ना आनी युती ही अशीच 2027 उरतली 2019 उरतली आनी 2027 युतीचें सरकार परत चडांत चड मतदारसंघ जिखून येवपाक जाय आनी 2029 दोनूय सीट भाजपाक आमी मेळोवन दिवपाक जाय युती गोंयची आनी त्या प्रमाणे कार्य आमी करतातूच. तुमचे मोगो कित्याक आतां तर दोन भाजपा आनी मोगो वेगळो जालो जाल्यार आज आमी एक लक्षांत दवरूंक जाय आमचे समविचारी चारी पक्षाची मतां वेगळी जातात त्या शिवाय हिंदूचे तुकडे जातात. हेचे कडेन आमी लक्ष हिंदू वोट्साचे तुकडे जातात आनी भलत्याकूच आज नरेंद्र मोदी वयर केंद्रीय नेते बशिल्ले आसा. अमित शाह ते नवो भारत घडोवपाक सोदता.
नवो भारत, अखंड भारत आणि योगी त्याच्या कामात सगळे जण त्यातून कामात सहाय्य करता. त्या प्रमाणे आम्ही ही एकजूट करपाक जाय. कितें सना कळ्ळें न्ही. हिंदी वोट तर आम्ही डिवायड केली जाल्यार आमी परत खंय तरी फाटी पडटले अशी संकल्पना सगळ्यांक कल्पनाय आसा. आनी एक बरो सगळ्या हिंदू राष्ट्र बरें करून घडोवपाचो, राष्ट्र बरें मजबूत राष्ट्र हिंदुस्तान भारत म्हणून हे सगळे प्रयत्न आमचे चालू आशिल्ले. इंडिपेंडंट पक्ष विस्तार कार्य आमचे इंडिपेंडंट मोगो पक्ष हो खूब तळमळाचो पक्ष. ते सांगपाक नाका गेले लिबरेशन जातकीर आज पर्यंत एकाच चिन्नार उबो रावला. सातत्यान तो हांगा आसा खंय विधानसभेत आसा. कितें एका केन्नाच विधानसभा प्रत्येक विधानसभेत त्याचें अस्तित्व आज पर्यंत उरलां आनी तें टिकोवन दवरलां. सगळ्यांनीच दवरलां. कितें ह्यातूच खंयचीच बाधा येवची ना. आमचें काम जें आसा, आमचे जे बेज मतदारसंघ आहा त्या मतदारसंघात मोगो पक्षाचें काम चालू आसतलें. कांयच तातूंत खंयचीच हें हांव काम करता तूं काम करता अशें कांय जावचें ना. युती ही खंयचें सीट कोणा मेळटलो ह्यो सर्वे वयल्यान ठरतलें. कोणा दिवपाचो आनी कसो दिवपाचो आनी त्या नंतर फुडें डिसिजन जाता. तुमची पक्ष संघटना सगळे हातून जे तुमच्या मतदारसंघात सगळे कार्य मतदारसंघ समिती ते मतदार चालू आसा. आमी काडिल्ले आसा. आतां प्रत्येक मतदारसंघा वचून ते आमी डिक्लेअर करतले आनी तेंचे व्यूज घेतले. पण त्यांनी सगळ्यांनी सांगलां आमी ह्या युती धर्म आमी मान्य आसा. सगळे कार्यकर्त्याचे आमकां सीट मेळटले ते आमी एका हेचेर ठरयतले. सो आतां घडामोडी जाले तेजे तुमचे मनोधैर्याचेर कांयच परिणाम जावना. आतां ह्या दिसा घडामोडी जाले तेजो तुमचे मनोधैर्याचेर असो कांयच परिणाम ना. आमचे मनोधैर्य घडतले. सो प्रियो माद्रे आनी इतर मोडकय शिरोडांक एकल्यान कोणी तुका हालयलो म्हणून मनोधैर्य बिगडटा. सो हे मतदारसंघात तुमचें काम चालू उरतलें. प्रियो माद्रे सगळ्या कडेन काम हें प्रत्येकान करूंक जाय. मतां मेळटली जाल्यार एकट्यान न्हिदून एकट्यान काम करून फायदो ना. युती सुद्दां असल्यार सगळ्यांनी काम करूं जाय. काम करूं जाय. युतीचो आमी युती आसल्यार मोगो पक्षाचें काम चालू उरतलें आनी मोगो पक्षाचें काम चालू उरतलें. फक्त निवडणुके पुरते निवडणुकी लागून न्ही तर दोनूय पक्षाची मजबूत जावन बरे सिटांनी येवपाक जाता. ओके. एक टार्गेट म्हणून एक 2027 कितले मतदारसंघ एक तुमचे मुखार आसा म्हणजे आमकां जे मेळटले ते आमी घेतले न्ही. ना पक्ष कार्य म्हणटा विस्तार पक्ष कार्य 8-10 मतदारसंघांनी आमचें कार्य चालू आसा. फोंडा तालुका तर तुका खबर आसा. कुमारजुव्यां तर आमी आसा. 6 वाटे आमचे वोटर कितें आसा मरे 8 ते 10% प्रत्येक मतदारसंघ आसा. पेडणे आसा, मांद्रे आसा, मयां आसा आनी बिचोले आसा. हे म्हापसा आसा. कितें हे मतदारसंघात आमचे मोगोचे मतदार हे आज पासून आसा आनी मोगो मानपी लोकूय आसा. अशें मदींच भारतीय जनता पार्टी तुमकां मदींच युती घेता आनी मदींच ब्रेक घेता. भारतीय जनता पार्टीन कांयच करूं ना. मदीं घेता आनी भारतीय जनता पार्टीचे जे कोण आसा पळय कितें ते ह्या युतीत बिगाड हाडूंक शकता. त्याची दखल केंद्राच्या नेत्यांनी घेतिल्ली आसा आनी आमकां युती बरोबर काम तुमी सदैव करचें असो त्यांनी सांगलां. ओके.